ह्या तियात्रांत खऱ्या रुपान तूं केन्ना मिसळ जालो? म्हजो दुसरो भाव म्हाका केन्नाय तियात्रा घेवन वयतालो ल्हान आसतना, आनी तेन्ना सावन म्हाका एक तियात्राची एक उमेद आसली. ही उमेद तुज्या काळजांत कशी तयार जाली? एक्च्युली हांव ल्हानूच आसतना म्हाका तियात्राचो चडूच मोग. हांव कॉमेडियन की आगोशिनाचे आनी सायमन गोन्सालेसाचे मोरो पासून उपकार इसोचे ना, कित्याक तांकांच लागून आयज हांव पालकाचेर पावलो. तुज्या तोंडांतल्यान एक चार ओळी खंयच्या एकांदाराच्यो? वर्साक 13 महिने आसा, मोटेल्यार कोणूच स्वत मानचो ना. सोरपाचे शेंपडेर पावन दवरल्यार सोरप तुका तो सोडचो ना. कावड्यान मोराची पाकां लाय तोर कावडो केन्ना जायने जो मोर. इवू इवो पार आमचे गोंयकार सो घोट जाणा.